गुड मॉर्निंग. सोया बाय हांगा भायर आमचे कोण येयला आमगे सोयऱ्या बाय भायर रॉकी आनी रॉकी टीम ते. सो काल न्हू बाबू बीन येयल्लो रातचो दिदीच्या वांगडा अचन दिदीच्या वांगडा बाबू बीन येयल्लो. गुड मॉर्निंग म्हणून बाबू. गुड मॉर्निंग गाईस. सो बाबू बीन रातची येयल्ली ती रातची वचपाचें सो मागीर लेट जाला म्हणून बाबूय टायर्ड जालो काल फार्मान गेल्लो सो तो सारको टायर्ड जालो तो न्हिदलो. सो रावले दीदी डायरेक्टली सकाळच्या उठून डायरेक्ट कामाक गेला दनपारां येतलें. मामी आनी बाबू आहा ती दनपारां जेवण बीन मागीर सांजची बीन वयतले. बाबू रॉकी को पळयता पळय तुका कोण दिसला म्हणून तूं रॉकीक पळय आमच्या कसो पळयता सारको. आनी भायर ओडटा ताका पयलीं फिटींग करून घेता. बाबू बायच्या खातीर रावला बायक खेळयता खंय रडटा ताका पयलीं फीट करता मागीर पळोवया. आनी आज न्हू वेदर सारको क्लावडी आहा सकाळच्यान पावस येतलो दिसता वत कांयच ना आनी कपडे बीन आयज कांय सुकचे ना आमचे कपडे परत तशेंच आहा. बायचे बीन कितें सुकताले पळोवया. बायचे थोडे सुकला मातशें हे आहा नम कशें आहा. आनी आतां मातशें बायकचे न्हू जो मातशें असं हें कशें येतालें एवरी टायम कितें डेटॉल घालता न्हू तरी सुद्दां स्मेल कशें येतालो. पूण आतां हांवें ताका बेबी कम्फर्ट हाडला सेपरेट सो तें घातलेल्याक मातसो स्मेल बरो येता कपड्यांक मातसो सेपरेट बेबी कम्फर्टाचें. आनी हिमालयाचें लिक्वीड डिटर्जंट आयला तें येवन आतां तें येवपाचें. बाय हांगा रडटा मामी बाय आहा बायक पळयता रडटा दोरू भूक लागली मामी. ओके मामी बाय बायक खेळयता आनी बाबू खेळयतालो तांचें तें बिजा काम आपलें काम करता. हय गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. आतां हांव म्हणटालें क्लावडी पावस येतलो म्हणून पळय त्या पळय पावस स्टार्ट. सो कपडे काडया बाबू नाल्यार हांगा वले येतले सगळे वड पळय. बाबू म्हाका हेल्प करता पळय कपडे काडपाक. हां ते मागीर हें करया बाबू नाल्यार वले येतले न्हू. ते चेरार धर. हे पळय पावस येयलो सांगताच. चिमटा मागे टमटम तूं करता रील करता पळय पळय हांगा बसला आनी भितर जेवण चल्लां. सो बाईक आयज न्हाणोवंक येवचें ना आयज सुद्दां म्हणजे जे दिसा जाता पळय त्या दिसा ताका न्हाणें जाता काय जस्ट व्हडल्या कपड्यान गरम उदकान पुसून काडटलें आनी बांदून बीन घेतलें. आनी हांगासर आमचें चले बाबू कितें करता रे. आज पनीर करता मटर पनीर. हांगा मटर थोडे बॉयल करपाक दवरला पनीर फ्राय करून घेतला आनी हांगासर ग्रेवी बी जाले. सो आनी आतां बायचे पळोवपाक जाय बायक न्हाणोवपाक येतली न्हू. सो आयज न्हाणोवंक येवचें ना नाल्यार तेजे पर्यंत तेजे सगळे न्हू कपडे बिपडे सगळे रेडी करून दवरपाक जाय नाल्यार उदक बीन गरम करून दवरचें पडटा. सो ती म्हणटाली ज्या दिसा ती जाता पळय 3 म्हयने पर्यंत ताका न्हाणोवपाक गावना म्हणून. सो ताका जस्ट गरम उदकान पुसून काडटले बरे कपडे बीन घालून सगळे पावडर बिवडर लावन बांदून बीन दवरतले. आतां सद्या न्हिदला. आनी बाबू अबे हांगा चिप्स खावपाक पयली बाबूक वाज येयलो खंय न्हू बाबू कितें जालें रे. बाबूक बेजार आयलो म्हणटालो. सो तो आयज स्कुलाचो उरलो न्हू. आमची टीव्हीचे मातशे प्रॉब्लम जाले स्लायट लायन येताले हाफ चलना सो तशें प्रॉब्लम जाला. पळोवया आतां म्हाकाय गरम उदक बीन करून दवरपाक जाय फास्ट चलो. आनी आयज पावस येतालो उदक आतां कपडे बीन सुकोवना अजून. हांव न्हू आतां हें खाता पेज खाता बायज तो अशी केला पाहिजे काळे गोड घालून जस्ट केला. बाबू आपण खायना म्हणटा बाबूक म्हणलें इल्ली टेस्ट कर ताका आवडना खंय तो आपण हें खावपी न्हू आनी कितें खावपी खंय. आनी आतां बाबू तूं एप्पल खाता मरे आनी कितें सांगतालो तूं सांग म्हाका आतां सांग चॅनलाच्या बद्दल सांग मरे. खंयचें चॅनल ओपन करता म्हणटा तूं आतां. बाबू नवें चॅनल न्यू ओपन करता आहा आपण ताका गेमीचे आवडटा. म्हयन्यान व्हिडिओ येतलो चडशे दीस येयचे ना. म्हणजे तूं कितें म्हयन्यान एकदां करतलो व्हिडिओ. येस. आनी चॅनलाचें नांव कितें घालतलो. एक्सेल स्टुडिओ. आनी हांव कोणाचें नांव तशें ना हांवें दवरलो तशें एक्सेल स्टुडिओ. आनी तुवें नानीन कसलें नांव सांगलेलें मरे पयलीं हेज्या पयलू आनी कितें तें नांव म्हणटालो मरे तूं. आरव गेमिंग स्टुडिओ. आरव गेमिंग स्टुडिओ. हय म्हणटा म्हाका बरें दिसना तें नांव म्हाका नाका हांव मागीर नांव रिवील करतलो मागीर 1 मिलियन बी आतां. हय मागीर चेंज करतलो आतां तूं अचानक आपल्या चॅनलाचें नांव. यूट्यूब म्हाका डिस्क्वॉलिफाय करीत. कशें कित्याक. मागीर ते सदां घालपा पडटा व्हिडियोज. सदां घालचें पडना तूं सदां गो तर तूं स्कुलाक वयतलो मरे. हय पूण येवपा टायम आहा न्ही. मागीर तूं व्हडलो जालो की करपाचें. हय आतां तूं अभ्यास करपाचें स्टडी करपाचें स्टडीचेर कॉन्सन्ट्रेट करपाचें. हय ओके. पूण हांव ड्रॉइंग काडपा बेस्ट आसा. ड्रॉइंग घालपाचें तें केन्ना केन्ना कोणूय व्हिडिओ करीत जाल्यार ओके नाल्यार मागीर तुवें चॅनल बीन मागीर ओपन करपा. आतां तुवें स्टडी करपाक जाय स्टडीचेर कॉन्सन्ट्रेट करपाक जाय सगळें जालें की मागीर जेन्ना तूं
स्टडी बीन करूंक शकता पळय सगळें जालें पळय तुका तेन्ना दिसता तूं आपूण करतलो स्वता तेन्ना करपाचें आतां सद्या स्टडीचेर कॉन्सन्ट्रेट करपाचें ओके गेमिंगाचें बीन कांय ना ओके हे असली शंकराची ड्रॉइंगा बीन काड तूं आनी मोबायल तूं ड्रॉइंग बीन काडटा नांव केन्ना येता पळय तुमगेर तेन्ना हांव तुका मागीर तुजे विडियो घेतालें तेन्ना घालतलें मागीर तूं तुजें चॅनल बीन मागीर करपाचें आतां सद्या स्टडीचें करपाचें ओके आदी करतलो म्हणटा पूण तो आतां सद्या आपलें हें करतलो स्टडीचेर कॉन्सन्ट्रेट करूंक स्टडी करूंक जाय मागीर व्हडलो जालो की मागीर करपाक जाय ओके मागीर तुजें नांव बीन कितें घाल मागीर चलता आतां कितें म्हणटलें स्टडी करनाले तूं फकत चॅनल करता अशें जाता गेम खेळटा हांव सदां गेम खेळना केन्ना करता ओके बाबू म्हणटा आपूण चॅनल ओपन करतलो सद्या आतां आपूण कितें हे बीन घालता शॉर्ट्स बीन आपूण आतूच्या मोबायला वयल्यान म्हणजे दिदीच्या मोबायला वयल्यान आपूण तो हें करता एडीट करता बीन खंय म्हाजे व्हिडिओ बीन एडीट करून दिता म्हणटा म्हाका आतां हय मरे बाबू खंय आतां सगळ्या स्कुलाक वयतल्यान सांजचो आमगेर येतलो कसो येतलो तो इतल्या पयसून आतां फोण्यासून ना रावपा येतलो आतां म्हाका नोव्हेंबराक पडटली सुटी आं बाबू तुमकां सुटीच्या दिसांनी आमगे दिसतलो आतां 14 नोव्हेंबर हांव केल्लो वचपाचो आनी 6 दीस रावन येतलो मागीर सुटी पडटली म्हाका न्हू तेन्ना येतलो हांव तेन्ना येतलो ओके बरें 14 नोव्हेंबर बरें बरें मम्मा मागीर भाव आनी डॅडी बीन भोंवपाक वयतली गे ती ओके मागीर येतलो मरे तो तूं भोंवून येतलो की बरें बरें बाबू मागीर तुमकां न्हू दिवाळीच्या सुटयेन मरे ओके दिवाळीच्या सुटयेन मागीर तुमकां दिसतलो ब्लॉगान तो आमगेर येतलो खंय रावपाक तेन्ना हांव तेजें ड्रॉइंग बीन काडटा पळय तेन्ना विडियो तुमकां दिसतलो आतां सद्या ना आनी मागीर व्हडलो जालो न्हू तो की तुमकां मागीर तेजो चॅनल दिसतलो मागीर तेन्ना तुमकां तो रिव्यू करतलो आपल्या चॅनलाचें नांव तेन्ना मागीर तुमकां पळया मागीर शुभ वन ओके आतां पयलीं सगळें स्टडी करूंक जाय सगळें स्टडी जाली कंप्लीट जाली सगळें आपूण करता तेन्ना मागीर करपाक जाय ओके ओके आतां आमची न्हांवपाची न्हांवपाक येतलें बायक आयज तुका कांय बरें पळोवंक गावलें बायक न्हाणयतलें म्हणून पूण बायक आयज जाला न्हू सो बायक तेंच न्हाणयना म्हणटा तेका आयज बरें गरम उदकान पुसून काडटलें आनी दवरतलें दुसऱ्या फावटी पळोवंक गावतलें का सो दिदी बीन आज म्हणजे तेजेर जॉब आहा न्हू दनपारां येतलें तें जेवन बीन मागीर ती सांजची मागीर कशी वयतली तो रावतलो म्हणटा सांजचो वयतलो म्हणटा हय मरे हय हय चलो आतां चल हें खाता पयलीं फ्रांसीस भितर आसा फ्रांसीस भितर गेला चलो मामी भितर मातशी बायच्या फुड्यान आहा सद्या म्हणजे म्हाजी मामी आं हेजी आजी म्हण मरे वयता म्हणून आं बारो मामी बीन सगळे वयता दिदी बीन वयता मरे तो काय रावता रे वचना तो आतां रावना तो आतां हां कितें गो मागीर रावपा येतलो हॉलिडेन रावपाक येता खंय सांगून बीन गेला चल चल बाय बाय वयता खंय बाय दिदी वयता बायकान सो ती येयल्ली आतां वयता लेट जाला तांकां बाबू बाय बाय सो आतां सांजचो टायम बघा आनी हांव तुमकां दाखयतालें बरें बर्ड्साचो आवाज बरो चू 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 करून बरो येता उदयच्यान हय सगळे आपल्या घरान वयता दिसता बर्ड्स आनी हांगासर बरें पळय ऑरेंज येयला आनी मागीर शकता न्हू बरें फूल ऑरेंज जातालें 7 जाल्यार अजून फ्रांसीस बीन येवना फ्रांसीस शंकर आनी जिजू न्हू शुटाक गेला तेच्या स्टेप टू ट्रॅवल शुटाक गेला तो विडियो शुटाक सो तोय येवना अजून तेच्या पयलींच मामी बीन गेल्ली ताका रावन सो तांकां टायम जालो दिसता ते येवपाचें जालें तो पर्यंत उदक बीन सगळें रेडी दवर तांकां गरम करून नातालें येवन बीन आनी हांव म्हाजे न्हू बेबीचे कपडे व्हरपाक गेल्ले बीन ड्राय जाले सगळें फूल आतां आयज मातशें वत येयलें सांजच्या टायमार सकाळचे अशें दिसतालें क्लावडी आसलें वेदर एकदम जालें ऑलरेडी सुकलें सो सांजच्या टायमार एकदम 3 सान्नेचे तेजे भायर कपडे दवरना सो तेच्या पयलीं हांव व्हरता सोच्या पयलीं आनी मातशें वखदां हांगा बरें फूल ऑरेंज जातालें बरें दिसतालें मागीर भितरल्यान फूल कलर ऑरेंज दिसता तुमकां मागीर दाखयता म्हणजे हांव समज भायर गेलेलें न्हिदलें तुमकां दाखयता बाय आतां सद्या न्हिदलेलें उठला सद्या आई आहा सो हांव म्हणजे कपडे काडून बीन येता आनी मागीर हें करता बायक फीट करता मातशें आज म्हाजो नॉर्मल ब्लॉग आसलो कांयच ना की म्हाका ह्या दिसांनी न्हू टायमूच गावना म्हणजे अशें विडियो शूट बीन करपाक सो कितें मदीं मदीं टायम गावता तेन्ना तुमकां दाखयता सो आज एक्चुअली हांव आनी कितें एक म्हणजे ते डिकाचे लाडू आसता पळय ते करपाचें आसलें दीदी सद्दां म्हाका घेवन येता ते आनी म्हाजे ते सुके खोबरें बीन आसलें ड्राय कोकोनट ते बीन आसले सगळे ड्राय फ्रुट्स बीन आसले सो हांव चिंततालें बेश्टें ते किसून बीन एसले मिक्स करून अशें खातलें म्हणून पण पळय टायम गावलें करतलें नाजाल्यार मागीर फाल्यां बीन केन्नाय करूंक गावतालें करतलें
बायचे कपडे न्हू कितले धुयता आनी कितले येतात पळय तितले कमी ताका परत परत सुसू हे ते करीत आसता आनी ताका हांव ताका डायपर बीन चडशे यूज करना फकत रातच्या टायमार मातशे वखदाक ताका यूज करता नाजाल्यार अशेंच 5-5, 10-10 मिनटान तेजे हें आसता परत परत सुसू करता आनी माणे बिणे सगळे कितले हाडू कितले कितले कमीत सो बायचे स्टँड व्हयले आमचे व्हरता आमचे स्टँडाचे उरला हांव दोळ्या घातलें तेका याद येयलें सो मसाज करतना सगळें काडून दवरता इयरिंग सोडून म्हणजे गळ्यातले हे फिंगर रिंग गळ्यान घालता ते बीन सगळे काडून दवरता केक ती म्हणटा मसाज करून गावना म्हणून सगळे हे करता न्हू तेल लायता न्हू सो तिका जायना आनी म्हाका परत मागीर न्हांवन येयलें काय घालतालें आयज विसरलें घालपाक सो तशें दवरलें तें घालता आनी म्हाका न्हू केंस न्हू धुवपाकूच गावना म्हणजे ती म्हणटा एवरी डे 2-2 दिसांनी माते धुवं नाका म्हणटा सो थंडी भरता म्हणून बाय सो आनी कित्याक हे दिसांनी न्हू गरमी आसता म्हणजे पावस एक दीस आसता एक दीस वत सगळे घाम येता न्हू आनी हे जाता म्हणजे स्वेटींग जाता सगळे केंसां ओले जाता आनी मातशें वास कसो मारता वाज येता सगळे हांव ताका म्हणटालें 1-2 दिसांनी तर न्हांवया म्हणटा ना तशें न्हावूंक शकना तो एक दीस सुद्दां सोडून बायक थंडी भरतली म्हणटा ताका ऑलरेडी मातशी थंडी जाली म्हणजे आतां मातशें तर ओके आहा पूण तरी सुद्दां केन्ना अक्षू करता ते मातशें कमी आहा केन्ना तर करता चलो पळयतात दोनूय स्टँडा भितर आयले फाल्यां मागीर ते फोल्ड करून दवरतले नाल्यार आईक फोल्ड करून सांगता मातशें तो पर्यंत